मडगांवच्या कम्युनिदाद इमारतीची सामकी अवतिकाय जाल्ली. तियात्रिस्ट डॉमनिक फर्नांडीसान शॅडो कावन्सिल ऑफ मडगांवचे निमंत्रक सावयो कुतिनो बरोबर मेळून फुडाकार घेवन कम्युनिदाद इमारतीचेर वाडिल्लीं झाडां काडून नितळ केले. ह्या मोडकळीक आयिल्ल्या इमारतीचेर संबंदीत प्रशासनान मातशें लक्ष घालचें म्हूण मागणी केल्या. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. हे बिल्डींग कोमदा दे सालसेट, आमचे राय मडगांवचे आख्खो सेंटर सालसेटीचो कोमदा दे मेन ऑफिस आनी हे मेन ऑफिसाची हालत बिल्डिंगाची अशी जाल्या आनी फुडल्यान चोयल्यार सगळें ब्लॅक आउट. तेजें नांव पासून ना वयल्यान तें पडलां सगळें, कोमदा दे सालसेट म्हूण आसलो तें. आनी हेका व्हडा झाड जाल्लें, कितू वर्सां जालीं, तें ल्हान व्हड जाल्लें, थिंगा सकयल पडलोलें, पूण कोणेंच चोवूं ना तें. कोमदादीचे मनीस आसोन पर्यंत तेका निग्लेक्ट केलें. जेन्ना हांवें तें चोयलें आनी म्हाका दिसलें, हेचे भाशेन म्हज्या घरा तर जाल्लें जाल्यार म्हजें घर पाड जाता आसलें. सो हें 10 जाणांचें घर. सो हांव तर इनिशिएटीव घेयली आनी हांव एडमिनिस्ट्रेटरा फुड्यान गेलो कोमदादीच्या आनी ताका सांगलें, अशें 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 आहा, हांव कातरूंक हांव म्हाका परमिशन दी. मागीर काडलो हांव सावियो बाबाक गेलो, एमएमसी गेलो, कौन्सिलां गेलो, सीईओ मेळ्ळो. सीईओच्या परमिशन घेवन आनी तेणें आपल्या कामराचे दोग चार जाण लेबर दिवन इक्रेन इक्रेन हाडली. ती हांवें मुजेर हाडल्या ओन पयशांनी आनी ओन पयशान ते हांव कातोतां झाड. पूण तेंकोडे एमएमसी वो एडमिनिस्ट्रेशन तेंको दीत जाल्यार तेंगे ते प्रोसेस लॉंग पयशांचो. सो ते मेरेन पावस चड जातलो आनी बिल्डींग कडेन मोडो पडो शकता. देखून हे हांवें इनिशिएटीव घेवन तें पयलीं कातोरलां आनी कातून हांव तें सारकें हें ते फुडल्यानूय आनी दोन तीन झाडां आहाय, तिवूय कातोतलो. सो हे आमगे बिल्डींग एक मेन शो पीस आसा मारगांव सिटीचो. आमकां कन्सर्न आहा. आमी हांव रायचो खरो, पूण आमी सालसेटी पडटाय, आमकां हें लागू जाता. हांव ल्हान आसतना हिंगा कणसां घेवन येतालो रायची आमची 5 ऑगस्टाची. सो म्हाका तें दूख भोगलें. ते ऑफिसान बीन अशें करून सत्री घेवन रावताय, उदक पावस पडटा गळटा म्हणून. तें रुफींग अजून सारकें जालो ना, तेंचें करपाचें आहाय फुडें. येन आनी एडमिनिस्ट्रेटरान सांगलां, फुडें करता म्हूण सांगलां तें. जावं साहेब, आतां केन्ना जाल्यार तें जाल्यार पुरो, हेंच म्हजें मागणें. सो हें झाड हांव काडटा आनी आतां तें क्लीन करून जालें, इतलें काम म्हजें. देव बरें करूं एडमिनिस्ट्रेटर राजीव देसायाक, देव बरें करूं सीईओ आनी देव बरें करूं आमच्या सावियोक. तेणें म्हाका सांगात दिलो हिंगा थिंगा भोंवपाक आनी ते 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 त्या मनशाक मेळपाक. Thank you very much. नाव कितें तुगेलें? डॉमनिक फर्नांडीस. राया. राया. गांवा भितर कितलेशे हेरिटेज सायट्स आसा, हेरिटेज स्ट्रक्चर्स आसा, पूण तांचो हे भाशेन निग्लेक्ट जाता पळोवन एकदम कोणाकूय दूख भोगता सांगपा म्हणल्यार. आनी तेन्ना बाब डॉमनीक हे ताणें ताका एक दिसलें की कुमदारी हे बिल्डिंगाक कितें तरी करपाक शकता म्हण, or even others. In fact सांगपा म्हणल्यार तेज्या पयलीं एक वीक पयलीं आमी मुन्सिपालिटी वचोन जी झाड जाल्ली मुन्सिपल बिल्डिंगाक, ती सुद्दां आमी एमीक सांगून ती क्लियर करून गेल्ली. आनी सो हे भाशेन कितलीशीं स्ट्रक्चर्स आसा of historical importance, heritage type, कुमदाद building म्हणनाका, old Kamra building म्हणनाका, even municipal building. सो आज निग्लेक्ट जाता, हें खंय तरी दुखता. आतां आमी जेन्ना हे रेनोवेशनाचे जे फॉलोअप करताले तेन्ना आमकां ईन सांगलां आहा की ऑलरेडी मेजरमेंट बी सगळे काडले आहा, पूण टेंडर करूं ना, कित्याक जीएसआर आहा तो अजून रिवायज जावना. कित्याक जीएसआर रिवायज जायना ते प्रमाणे टेंडर काडपाक शकना, कित्याक हें जाता, कॉन्ट्रॅक्टर येना म्हण आनी ते फेल जातले म्हण. सो आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन, बाबा जीएसआर जाल्यार जीएसआर जाता तितली बेगीन रिवायज करा, सो that तो टेंडर जातलो आनी हे रिपेर जातले म्हण. नाल्यार जेन्ना म्हणल्यार तो टेंडर जाता म्हणल्यार हें बिल्डींग पडपाक शकता. पेपरूय बी कितले पट हायलायट करतात हें जें स्ट्रक्चर आहा तें, पूण खंय तरी गव्हर्मेंटाचें पावल जाय ते भाशेन स्पिडान पडना. आनी त्या टायमार एक पब्लीक इनिशिएटीव अशें घेवन, एक कन्सर्न अशें घेवन आमी आज सिटीजन्स मुखार सरून एक बारीकसो हात हात लावपाक एक प्रयत्न केल्लो आसा. आनी मेन म्हणल्यार लोकांक अवेरनस करपाक आनी ऑथॉरिटीजाक अवेरनस करपाक, कित्याक हें तुमचें काम, तुमी जात जाल्यार हें जात ते भाशेन मेनटेन करा आनी हो स्ट्रक्चर आहा तो प्रिजर्व करा. नाजाल्यार हे भाशेनूच निग्लेक्ट केलें जाल्यार हो केन्नाच पडपाक शकता. इतली सामकी वायट परिस्थिती आहा. बाकी थिंगा पयलीं आरटीओ ऑफिस. बिल्डिंग. सिच्युएशन हें कशें? टोटल हें आसा, एंटायर रूफ भितर गेले जाल्यार आतां लॉक केल्लें आहा, सो भितर वचपाक मेळना, पण भितर तुवें पांय दिले जाल्यार कळटलें रूफ रूफ आसा वो ना तें तूं सांगपाक शकना, म्हणजे इतलें ओपन आसा. इनफॅक्ट जेन्ना कुमदाची ऑफिस आहा त्या टायमार सुद्दां स्टाफ सत्री घेवन आसताले. कॉलेप्स जावपाकूय शकता न्हू? कॉलेप्स जावपाक शकता. तेका लागून आमी मागता की जाता तितले बेगीन हें एटेन्शन दिया ताका. जो टेंडर जाल्यार टेंडर कितें आसा तें करात, रुफींग करात, प्लस इवन ते वॉल्स जावं स्लॅब्स त्योय तेकाय रिपेर आसात. दिश्टी पडटा पळय, सरयो दिश्टी पडटा, कॉन्क्रिटा कुडक्या पडटा सकल. सो हें कोणाकू हें लायफ थ्रेटनिंग आसा सांगपा म्हणल्यार. सो गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष दिवचें, कलेक्टरान, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर स्पेशली, ताणें हाजेर लक्ष दिवचें आनी जाता तितले बेगीन हें रेस्टोरेशन आहा तें कंप्लीट करचें.